तुझे बाब आता महाराष्ट्रात डेव्हलपमेंट झालं पहिलं एनसीपी हय. फुटून सरकारान येयली. एनसीपी फुटून सरकारान दिली. म्हाका तुमचे वर्जन जाय. गोवा एनसीपी जी आहा ती कोणाची एनसीपी आता? ना गोवा एनसीपी आहा ती कोणाची एनसीपी आहा हेजेर अजून कितें आहा शरद पवार आउट ऑफ द टाउन आहा तो ना बॉम्बे सो तो थोड्या वक्तांनी पावतलो महाराष्ट्रा आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतलो. आतां हे तरी हे भाशेन हे एपिसोड हो जाला म्हणजे ह्या दुसरे पार्टीन गेल्या आनी आयज ते मंत्रीपद तेणी घेयला. आयज चोवया डिसिजन कितें जाता ते शरद पवाराचे आनी अकॉर्डिंग टू शरद पवाराचे डिसिजन जाले की बसका शरद पवारान जेन्ना घेतली आनी हेजेर कितें तर एक न्याय येयलो तेजेर आमी मुखार वचपाचे अशें आहा. पूण आमच्या मतीन हें ना लायक सपोज बीजेपीक गेले हे म्हणटकच आमी हिंगासान बीजेपी धांवचे नो. हे भाशेन जायते फावटी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां हे भाशेन हे घडलां. पूण आमी स्टँड बाय आमच्या जे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो जो फावंडर जे कोण आहा तेच बरोबर आमी रावन मुखार गेल्या. सो आतांय बी शरद पवारा बरोबर तुम्ही असतले? हय आतां चोवया कितें डिसिजन जाता आनी कशें जाता तेजेर आमी पावल मारतले मुखार की एनसीपी कितें आयज पासून इतलीं वर्सां जालीं एक नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी एनसीपी म्हणून आमी मुखार दवरल्या आनी आयज पासून आहा आयज पासून देखून लोक देखून एक एप्रिशिएट करता की झुजा फिलीप डिसोजा इतलीं वर्सां जालीं ती पार्टी घेवन आहा म्हणून. आयज आमी पार्टी घेवन आहाय पूण हेच भाशेन म्हणजे आमकांय नाका की हिंगाचे थिंगा उडी मारले थिंगाचे थिंग हें जाल्ले हे भाशेन हें नाका. पूण फायनली कितें आसता आमचे जर लिडर तर हे भाशेन तर हिंगा थिंगा आपल्या हेजेर आपल्या फायद्याचेर जर तर हे भाशेन कोत्ता जाल्यार हे सारकें न्हू. पूण हेजेर कितें नियाड कितें येता तेजेर कितें सोल्युशन येता तेजेर आमी ते चोयतले आनी अकॉर्डिंग टू आमी एक डिसिजन घेतले. तुम्ही गोंयान जे लिडर्स आहा एनसीपीचे कार्यकर्ते आहात ते एकीकडे हय रावतले म्हणजे दिसता तुमच्या हय अंडर? ना आमी एके कडेन आहा आयज पासून एके कडेन आहाय. जेन्ना हे आयज हे सगळे घटना ही घडली थिंगा महाराष्ट्रा तेन्ना आमी आयज एकमेकाक फोन करून आयज आमी एकमेकाचे डिसिजन हें जालें. तेणी देखून आमकां सांगलें की बाबा फिलिपा कितें करपाचें हांवें म्हणलें कांयच नाका वी वील मीट आमी चोवया पयलें शरद पवार कितें सांगता हो कितें हें करता तो आनी तेजेर आमी मागीर आमी आमचें डिसिजन घेवया. ओके, सो तुम्ही आता शरद पवारांच्या डिसिजनाक रावतले? ना आमी रावता जे महाराष्ट्रात तो येवन तो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो कितें डिसिजन घेतलो तो तेजेर. आतां कितें बीजेपी म्हणटकच कितें आमच्या लक्षान मनान आमच्या बीजेपी म्हणटा ती भाशेन हें नाच. ओके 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 या या थँक्यू थँक्यू थँक्यू. थँक्यू थँक्यू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.